कोविडाचे अरिश्टाक लागून गोंय सरकारान बोर्डाची एग्जाम 2 टप्प्यांनी घेवपाचें थारायिल्लें. मात आतां नव्या शिक्षणीक वर्सा सावन आदीं जाताली तशी एकदांच एग्जाम जातली म्हूण गोवा बोर्डाचो अध्यक्ष प्रुडंटा कडेन उलयलो. एक म्हणजे ही सेकंड टाइम आम्ही हे म्हणजे दुसरे फावट म्हणजे दुसऱ्या वर्सा एक 22 आणि हे 23 या 2 वर्सां आम्ही ही सिस्टम दवरल्या. ते 24 वर्साच्यान 23-24च्यान किंवा 24ची एग्जाम ही एकच बोर्डाची एग्जाम जातली, फायनल एग्जाम जातली. ही कित्याक करची पडली आमकां की कोविडाक लागून आमकां करची पडली. गोवा बोर्डाच्या 12वेच्या पयल्या टप्प्यांतल्या एग्जामी उपरांत उत्तर पत्रिकेचेर 5 भुरग्यांनी हरकत घेतल्या. तातूंतल्या 2 भुरग्यांनी आन्सर की विशीं प्रस्न उक्तायला. 12वेच्या एग्जामीक 18,881 भुरगीं बशिल्लीं. गोवा बोर्डाच्या वेबसायटीर अंदू भुरग्यांक उत्तर पत्रिके बरोबर आन्सर की मेळिल्ली. भुरग्यांच्या हरकतींचेर स्क्रुटिनी समिती निर्णय घेतली. म्हणजे थोड्यांनी ती जी आम्ही आन्सर की घातल्या पळय आन्सर की घातल्या तिकाच चॅलेंज केल्या 1 किंवा 2 कडेन. सो ती आमची स्क्रुटिनी कमिटी आसा ती स्क्रुटिनी कमिटी एग्जामीन करून बाबा तांच्यांनी जी चॅलेंज केल्या पळय ते खरें आसा काय ना हे सांगतली ती आनी त्या प्रमाणे मागीर ती आन्सर की आसा ती रिवायज जातली किंवा अपडेट जातली अशी. खंयचे सब्जेक्ट ते? एक आसा कोऑपरेशन, दुसरो आमचो इकॉनॉमिक्स, तिसरो पोर्तुगीज. एक वोकेशनलचे 1-2 पेपर आसा आणि कुकरी एक आसा आणि एक कंप्युटर टेक्निक्स कम्युनिकेशन स्किल. जाप बरयतना थोड्यांनी 2 पर्याय मार्क केल्यात. तातूंतलो एक सिस्टमीन मान्य केला अशेंय घडलां. तशेंच आपली जाप नोंद जावंक ना म्हणूनय एक कागाळ आशिल्ली. दुसरे क्वेरीज कशें आसा म्हणजे थोड्यांनी ते 2 बबल्स केल्ले आसा. सो एकीकडे 2 बबल एक्चुअल ताच्या OMRाचेर दिसता, भितरलो एक बबल कॅप्चर जाला. सो वी सेड ओके वी विल कन्सिडर इट अशें आसा. म्हणजे एक मुद्दाम हांव सांगूंक सोदता जी एक असो OMR आमकां आयलो की त्या भुरग्यान सांगलें की आपलें कांयच रीड जावना म्हणून. जाल्यार एक्चुअल जेन्ना कॉपी आमी जेन्ना पळयली तेन्ना तेणी तो जो कोड आसा न्ही ताजो आमचो एक कोड आसता जेचे ताचे डिटेल्स आसा त्या कोडाचेर तेजे पेन लागलेले. सो देर वॉज अ इंक मार्किंग. सो बिकॉज ऑफ दॅट द थिंग्स कूड नॉट बी रेड आउट. सो ती क्वेरी आमी करतले तेजी रिझॉल्व करतले. उत्तर पत्रिका आन्सर की पळोवपाची सिस्टम मोबायलार चलना. थोड्यांची क्वेरीज कितें आसा की तांकां ते जेन्ना मोबायलाचेर एक्सेस करता न्ही this system is not compatible to the mobile system. You have to go to the desktop. डेस्कटॉपाचेर तूं वयशी जाल्यार तुका ते डेस्कटॉपाचेर वयशी जाल्यार त्या फॉर्माट तुका ती दिसता तशें. थोडे भुरगे मातशे हें जाले नर्वस जाल्या की तांच्यांनी मोबायलाचेर एक्सेस केला. सो मोबायलाचेर एक्सेस करचे न्ही दे शूड गो टू डेस्कटॉप किंवा तांच्या पीसीचेर किंवा लॅपटॉपाचेर वचून तांच्यांनी ते चॅक करप. 10वीच्या एग्जामी खातीरूय हीच सिस्टम वापरिल्ली. मात अजून मेरेन कोणेच हरकत घेवंक ना. हरकतीं खातीर 10वीक 17 फेब्रुवारी मेरेन प्राझ आसा. आणि 10वीची लास्ट डेट आसा 17 फेब्रुवारी. तो पर्यंत तांच्यांनी ते पळोवचे आनी आमकां अकॉर्डिंगली ते क्वेरीज धाडचे. कितें आसा जाल्यार क्वेरीज धाडचे. जर सपोज खरेंच जर चॅलेंज केल्ले तांचे जर बरोबर आसा आन्सर किंवा तांची क्वेरी फेवर आसा जाल्यार तांचे ते रिफंड जातले. पयशे आहा तांचे ते रिफंड जातले. रिजल्ट अजून डिक्लेअर करूंक ना. भुरग्यांक पेपर पळोवंक उक्तो केला. ही बरी पद्दत म्हूण केबी हेडगेवार उच्च माध्यमीकचो प्रिन्सिपल उलयलो. रिजल्ट असो म्हणून डिक्लेअर करूंक नासतना जे OMR शीट्स म्हणजे आन्सर शीट्स आसली भुरग्यांची ती तांच्यांनी कंप्युटरार अपलोड केल्ली आसा, ऑनलायन अपलोड केल्ली आसा. त्याच बरोबर आन्सर की जी आसा ती अपलोड केल्ली आसा. जर कितें डावट आसा भुरग्यांक किंवा कितें क्वेरीज आसा जाल्यार 8 दिसां भितर तेंच्यांनी गोवा बोर्डाक त्यो कळोवच्यो जेणे करून करेक्शन्स जातली. आनी शेवटी 8 दिसां नंतर आतां गोवा बोर्ड जो आसा तो प्रत्येक स्कुलाक जो आसा तो मार्कशीट्स धाडटलो. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट साहिल मांद्रेकार.